गोंयांत तशेंच आमचे संबंद देशभर की डॉटर डे मनयले चलीचे दीस हेजेर तुमकां कितें अशें उलोवंक सोदता तुमी? डॉटर डे सगळे मरे झेत मारपाचे नाटक करपाचे काम हे सरकार जावं हे लोक करतात. म्हाका सांग डॉटर डे म्हणून मनयता पण दुसऱ्यांच्या डॉटराक कितें जाता ते केन्ना वासपूस करता. आतां कितें क्रायम क्लोज करपाचो डे म्हणून येता आनी पण कितें म्हणून सांगतलो हांकां. ह्या सरकाराचे प्रत्येकाक सिनियर सिटीजन डे लागता, मागीर डॉटर डे, वुमन डे, मागीर आनी कितें घर घर चलो डे, लाईट डे, पाणी डे, हे सगळे नाटक ह्या सरकाराचे सगळे नाटक पे नाटक हे चल्लेले आसा. आतां म्हाका सांग डॉटर डे म्हटला आनी चेडवाक घेवन खाकेन फोटो काडलो व्हायरल केलो लोकांक झेत दाखयले पुरो हेतून पोटां भरली लोकांची. लोकांच्या चेडवांचो विचार केला, सिद्धीनायकाचो केन्ना विचार केलो, तेज्या केशीक खंय पर्यंत पावले म्हणून कितें चवकशी केली. 19 चेडवां गोवा क्रिकेट असोसिएशनान चेडवां 19 चेडवान ते सर्वेन कितें केलें आमी लेटराचे लेटर घातले व्हिडिओ केलो पुलीस कंप्लेंट केली तरी सुद्दां ते देसायाचेर ते सर्वेसाचेर जावं ते पागीचेर कांय जायना. आनी कसले झेत मारता आनी कसले नाटक करतात रे तुमी. कित्याक जाय तुमकां ती डॉटर डे आनी चायल्ड डे आनी हे डे आनी ते डे सगळे नाटकां फक्त लोकांक फुड्यान दाखोवपाक नाटकां. सगळींच जाणां ह्या दिसांनी पळयना तूं सगळ्यांची नाटकां पण नाटक पे नाटक चल्ला नाटक पे नाटक चल्ला. हे दुसऱ्यांक काय हे करपाचें ना. आतां तुमी एक काडा नाटक डे म्हणून काडा आनी त्या नाटक डे हे सगळे कार्यक्रम द्या. सगळ्यान बरो नाटक कोण करतलो अशें म्हणून काडा आनी ताका प्रायज दिया मागीर सगळ्यान बरो कोण डे करतलो म्हणून. हे असले सगळे चल्लेले आसा. अरे डॉटर डे तुमी काडला आतां तुमकां त्या 19 चेडवांच्या बद्दल मातशेंय कितें हें दिसोंक ना. ती चेडवांनी कंप्लेंट केली ऑनलायन केली कोणूय आपले चेडूं कंप्लेंट करता जाल्यार तुमकां तेंची परवा ना जाल्यार हो डे आनी मनयतात कित्याक. हो डे तुमी मनयता कित्याक. कोणाक झेत दाखोवपाक तुमी हो डे मनयता सांग म्हाका. सगळी रवींद्र भवन कला अकादमी हे ते सगळे बंद पडलेले आहा. थंयसर नाटकां लोकांक करूंक मेळना म्हणून आतां कितें जालां अशें उक्त्या नाटक लोक करूंक लागला आनी ते लोकांक सोबोंगूय लागला. लोक आनी कॉमेंट्स मारतात नाक्का जाल्ले. खरें कितें आसा म्हाज्या प्रत्येकाच्या चेडवाक अभिमान आसा. आपले चेडूं म्हणून सगळे जाणां पळयतात आपल्या चेडवाक बरें दवरचें म्हणटा आनी त्या 19 चेडवांचो कोण सोद घेतलो काय ते सिद्धीचो कोण सोद घेतलो काय. हांगा आज त्या कंपनीन कितले चेडवांक त्रास जाता केन्ना बरयला पळयला केन्ना कितें केलां ना. आपल्या चेडवाक खाकीन घेतले आनी डॉटर डे म्हणून मरे झेत मारले म्हणून तो डे जायना. दुसऱ्यांक काबार करतात आनी तुमचो डे मनयता. असा कापास जाल्यार ते 19 चेडवांक न्याय दिया. त्या 19 चेडवांचे पळय आसा तांकां न्याय दिया. बसा थंयसर आनी हें करा. नेट मारूं नाका फोटो काडून तुमचो पब्लिसिटी तुमच्या भुरग्यां वांगडा करूं नाका. तेका बावड्यान ती कितें जाली तेंच्यांनी केस केली कितें जालें कात जालें. गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक खतखत्ता थंय पयशांचो मारमार जाला ते पळयना. ती चेडवां आतां भायल्या गांवांत खेळपाक गेली ते पळया. आमच्या गोंयची चेडवां ती भायल्या स्टेटाक खेळपाक गेली ते पळयना. ती कोणाची तरी चेडवांच न्ही ती कोणाची तरी चेडवांच न्ही. तुमचे चेडूं तशें ती बी कोणाची चेडवां. तो न्याय दिवपाक तुमकां जालो ना. तो न्याय दिवपाक तुमकां जाय बी ना. कित्याक तुमी स्वार्थी तुमी नाटकी. तुमी आपल्या हे जे आसा तुमकां फक्त आजेचे बटवाचे आनी खुर्चेचो तुमकां अभिमान आसा आनी कांय तुमकां ना. म्हणूनच हे पाड पडला आनी हे अशें सगळें जाता. डॉटर डे करतात झेत मारतात खंयचे वुमन डे करतात. बायलांक कितली त्रासी आहा तांकां खबर ना. दुख्खांनी बायलां रडटात की आपल्याक हें ना तें ना म्हणून. ते तुमकां कांय ना. फक्त तुमकां आजेचो बटवो नाटक हे सगळे चल्लेले आसा तुमचे. न्यू डे येवंक लागले डॉटर डे आनी खंयचे डे हे कित्याक खातीर आसतले. मे बी इलेक्शना खातीर जे पंचायत इलेक्शन जावपा आसा आनी बिहार इलेक्शन जावपा आसा. आमी मरे ल्हानाची आतां इतली व्हडली जाली आमी मरे केन्ना असले ते
डॉटर डे, मदर डे, हो डे, तो डे, महिला डे, हे सगळे केन्ना आयकोंक नासले, पण हळूहळू आयकोंक येता आमकां. आतां म्हाका सांगा, चेडवाक घेवन खाकेन आपल्या बरो डेट मनयता, ते 19 चेडवांक अन्याय जालो, तो डेट म्हणून तांकां अन्याय जालो म्हणून तो डेट मनयलो. अन्याय डे म्हणून काड मरे एक, ते अन्याय डे म्हणून एक काड, ते काडिना. फक्त काय ना, हे नाटक कित्याक जाणा, जो तो ह्या दिसांनी ऑपोजिशन रुलींग बिलींग आसा पळय, सगळीं जाण नाटकाच्या हितून आसा, सगळीं जाण. आतां तरी बरें ते कला अकादमी बंद पडल्या म्हणून, ना जाल्यार थंयय नाटक करता ना, म्हणजे मोडला तोडला न्हू, बंद अशें आसा म्हणून. रवींद्र भवनूय खंय तरी मोडल्या तोडल्या अशें म्हणुया आमी, आनी म्हणून हांकां थंय एंट्री ना म्हणून हे लोक थंय नाटक करूंक वचना, हे लोक नाटक रस्त्यार करता आनी झेत मारता आनी फोटो घालतात आनी डॉटर डे हो. अरे लोकांच्या भुरग्याचे डे मनोवंक तुमकां जालें ना? तेंचो परिवार न्हू तो. आतां म्हाका सांग, हे इलेक्शन येयला पळय जिल्ल्याचे, मागीर दाखोवंक नाका हे जिल्ला पंचायतीचे इलेक्शन, आमी हें काम केलां तें काम केलां, सरकारान हें केलें, आमी सरकार आमी अशें करता तशें करता, आमची बायलां येतात ती सपोर्ट करता सगळ्यांक. मागीर हे सगळे इलेक्शनाचे चोचले म्हणटा पळय न्हू, तसले इलेक्शनाक लागून हे नाटक हे लोक सगळे करता. आतां जिल्ला पंचायतीचे, मागीर म्युन्सिपाल्टी, आनी मागीर 27 MLAचे इलेक्शन. नाटक पे नाटक बिकॉज ऑफ हे इलेक्शन, आनी कांय ना. MLA केन्ना सुदारपाचे ना, तेंची नाटकाची पळोवपाची आनी लोकांक पिशान काडपाचे, हेच चल्लां हेंचें.